After years of struggle and no land in sight, Patani has finally secured a place for its crematorium. Several efforts had failed as many were unwilling to give land for the facility. But in a remarkable gesture, local woman Khushali Warke stepped forward and donated her land for the crematorium. Her decision has brought relief to the entire village. सगळे दोन फुलं घाला सगळे आणि नाल फोड नाल पहिले फोडा हय नाल फोड आणि मागीर फुलं नाल वर फुटला घाला घाला सोजन घाला हांवें ही जमीन आतां एक फक्त कितें आमच्या समाजामुळे कोणाकच अशें हांगा स्मशान भूमी नासली, खूब लोकांक त्रास जाताले अशें म्हणून ते हांवें ते कितें केलें, आमगे इल्लोसो तिराट आसा तो म्हाजे धाकटे चेडो कितें म्हणूंक लागलो, गुरू जर तो जागो आसता आमगेल्या स्मशान हांवें दिवया म्हणून. आनी तो कितलो आहा तो सुद्दां म्हाका म्हणलें खबर ना. तो म्हणजे तुमी शिवोळो सांगल्यार तो पळयात मेजात आनी तुमी त्या प्रमाणे तयार करा म्हणून. त्या प्रमाणे ताणें तें मातशें हाडून पळयलें आनी तें केलें. म्हणजे फाल्यां सायडीन म्हागेली हे सायडीन हायवे आसा ते सायडीन रेल्वे आसा, मदीं तो तिराट आसा आयका, म्हणजे मदीं तिराट आसा. कित्याक जर फाल्यां जर अशें जर जालें जायत फाल्यां म्हाका भितर कोर्टाक वचपाची गरज ना. म्हणून म्हणटा हांव तुमी सगळी ती फॉर्मेलिटी सगळी करात आनी ही अवश्य तुमी सारकी जागा हें करात. आनी आमकां ती खूब कमी आसलेली कळ्ळें. आमकां काणकोणा हेय सायडीच्यान पाटणे कोळमा जर मुन्सिपल तर आमकां नाच, आमच्या समाजा कोणाकच ना. म्हणून ती एक जात जाल्यार सारकी तुमी म्हागेली आईच्या नांवार आनी म्हागेले घरकान्नीच्या नांवार दोगांच्या नांवार डोनेट म्हणून तुमी दिवपाची. एक स्मशान भूंय हांगसर तेजी पांयभरणी केल्ली आसा. सबंद काणकोणभर आमकां फक्त एकच स्मशान भूमी आसली ज्या जाग्याचेर वचोन कोणूय कितें करपाक शकतालो. आपले जे कोणी घरांतले गेले तांकां लासपाक शकतालो, अंत्यविधी करपाक शकता, ते पैंगीण आसली. तेजे नंतर खूब लोकांचे जी मागणी आसली त्या मागणेक धरून शुभम कुमार पण फाटले 1 वर्स जाले प्रत्येक लोकां कडेन वचोन जागे मागताले. खूब जाणांनी आश्वासन दिले पूण लास्टाक ऐन वेळार लोक फाटीं सरताले. तर सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार उपकाराचे उलोवपा भितर आमच्या वाठाराचे आनी ह्या जाग्याचे धनी खुशाली उत्तम वारीक हांकां चडांत चड मनाक आजो देव बरो करूं म्हणटा. कारण तेणी आपल्या जमनीचो कुडको हांगासर सबंद समाज म्हणटा आसतना एक समाज न्ही तर विंगड विंगड समाजाचे प्रत्येक मेळोन एकठांय जो समाज जाता त्या समाजाक हो जागो तांच्यांनी दिला. चडांत चड देव बरो करूं. आमकां एक देवाचो मनीस म्हणल्यार आता कित्याक ते देवान ताका बरी आयुश्य आनी आरोग्य दिवचें. आमचो खुशाली भाऊ वारीक आयज ते तेंका दिली म्हूण हांव पयलीं म्हणल्यार तुमकां हात जोडून नमस्कार करता. कित्याक आयज कोणूच हें काम करूंक शकलो ना. आयज गेल्ल्या म्युन्सिपालिटीक आज कितलीं अशीं वर्सां जालीं. कोविडा टायम पयलो, हांवें तरी लागींतल्यान कोविडा टायम पयलो की आमचे लोकांक व्हरोन तुगेले शिमेचे भायर म्हणटा आमी, अशें आमी म्हणटा आमी शिमे भितर आसपाक जाय. आमी शिमेचे भायर व्हरून पैंगीण आमकां दवरचें पडलें. हांव त्या कमिटीक तुगेलो सल्यूट करतलो. कित्याक ज्या टायमार तांकां कोणाय सगळ्यांनी ऑब्जेक्शन हाडलें तरी आसतना तेणी आमकां थंय दवरपाक जागो दिलो. आज तांकांय आपयलो पूण तेंच्या गांवांत तुगेलें देवाचें कार्य आसल्या कारणान तांकां येवचें मेळना. म्हणटकीर तेंचो आमचो लोकप्रतिनिधी आमचो प्रतिनिधी आसा थंयचो. म्हणटकीर हांव इतलें सांगूंक सोदतां, जे केन्नाय आमकां आतां कोण तुमी कावन्सिलर म्हूण म्हाका ह्या गांवांत निवडून दिलो, एक खंय तरी म्हाका फुडें वचपाक मेळ जाल्यार लोकांची अपेक्षा आसता बाबा कितें तरी गांवांक बरें जावचें, बरें घडोवन येवचें. आयज म्हळ्यार डे 1 सान आयज म्हाका 5 वर्सां कंप्लीट जावपा लागलीं आनी आयज म्हाका हें लास्टाक म्हाजो जो टर्म काबार म्हाका तुगेलो हेजें म्हाका सौभाग्य मेळ्ळो म्हणटा हांव की म्हाका फावंडेशन दवरपाक. आनी हें कार्य म्हाका जेन्ना हांव म्हाजो बापूय भायर पडलो तेन्ना सावन म्हाज्या मनान आहली एक स्मशान जावची. कित्याक आमकां जेन्ना दुसऱ्या जाग्यार दवरपा पडटा खूब जाण ऑब्जेक्शन हाडटा तेन्ना एक त्या फॅमिलीचेर कितें घडटा तें दूख म्हाका खबर आसलें. ताका लागून म्हाका हें चडांत चड जाय आसली. आनी आयज तेंचे हितून तेंचे हेका लागून डोनेशनाक लागून आमकां हें करूंक मेळ्ळें. म्हणटकीर हांव सगळ्या तुमच्या गांवच्या वाटेन हांव एक फावटी आमचे खुशाली भाऊ एक मोठ्यान ताळी जावून मागता. आयज आमच्या म्युन्सिपालिटीक कांय न्हू म्हणल्यार 14 ते 15 हजार लोकांची संख्या आसा. पूण थंय आमकां पळोवपाक गेल्यार आमचो इतर समाज आहा त्या इतर समाजा खातीर तुगेलो लासपाक खंय तुगेलो स्मशानात तुगेलें खंयच बंदोबस्त नासलो. आनी त्या हेका लागून सद्याक सगळेच म्हाका म्हणटाले, इवन पैंगीण सायडीचे म्हणटाले परत शुभम कोरोना जालें जाल्यार मागीर कितें करचें, आमचे तितले कॅपसिटी ना, परत कितें समज घटना घडली जाल्यार कितें करतले. म्हणटकीर त्या वेळार आमी सदांच म्हणटाले की आमी म्युन्सिपालिटीन रेजोल्युशन घेवन हें केलें पूण तरी आमकां जागो मेळना जाल्लो खंय तरी. पूण आज जागो मेळ्ळो
आणि हे हांव तुमकां सांगता की म्युन्सिपालिटी ताब्यांक न्ही तर आमची ह्या गांवच्या लोकांच्या ताब्यांत आसतली, कित्याक हो जो खर्च आहा तो आमी स्वताचो खर्च करून आमी हे करता, कित्याक फाल्यां म्युन्सिपालिटी जाल्यार फाल्यां खुबशे तुगेल्यो अडचणी बी आसता, तांकां तुगेल्यो रेग्युलेशन रुल्स आनी वेगळे आसता, म्हणटकीर हे आमचे आहा ते आमचे एक ट्रस्ट करून आमच्या गांवांक आख्खे काणकोण मतदारसंघाक खंयच कोणाक कितें गरज आहा, खंय तुगेल्यो अडचण आहा जाल्यार तुमी हिंगा येवचें. आमी एक मशिनरी आहा तुगेली 1 म्हयन्या भितर पूर्ण करपाचे ट्राय करतले आनी तेज नंतर आमी इनॉग्रेशनाक हेज्यानी व्हडले सगळ्यांक लोकांक आपयतलो, कित्याक जो हो आसा तो सगळ्यांक आमकां हेतूंतलो पार्ट जावपाक मेळटी म्हूण हांव सगळ्यां कडेन अपील करता. तुमी समज केन्ना येता जाल्यार एक तुगेलो सगळें आमकां कितें चूक जाता कितें घडोवन येता जाल्यार माफ करचें आनी असोच आमकां सहभाग दिवचो, कित्याक तुमचो सहभाग आसले जाल्यार आमच्यांनी मुखार कितेंय घडोवन हाडपाक आनी कितेंय करूंक जाता.